नमस्कार. राष्ट्र टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयची पहिली आणि म्हत्वाची न्यूज म्हळ्यार जे फोंड्या वाठारात खंय तरी रामनाथ जो आशिल्लो ताणें जी आत्महत्या केल्ली ह्या प्रकरणात आता खंय तरी तांच्या घरच्यांनी एक आरोप केला. तांच्या आरोपा प्रमाण जे सेंट्रल जेलीन कोलवाळे अधिकारी आसात तांच्या छळणुकेक लागून खंय रामनाथान आत्महत्या केली अशा पद्धतीचो आरोप ताच्या घरकान्नीन केला. असिस्टंट जेलर रामनाथान 2 दिसां आदी आत्महत्या करपाचो खंय तरी एक घडणूक घडिल्ली. आता ह्या प्रकरणात FIR करून जे जेली भितर अधिकारी आसात तांची चौकशी जावपाक जाय अशी मागणी ताच्या घरकान्नीन केला. जाल्यार थळावो आमदार गोविंद गावडे म्हणटा की ताणें खंय आपल्या वाटेन खंय तरी अधिकाऱ्यांक सांगला आणि पुलिसांकूय सांगला. सो ताच्या खातीर ह्या प्रकरणाची खंय चौकशी जावपाक जाय अशा पद्धतीची मागणी आता गोविंद करता. आम्ही गेले आणि उलोवन जातकीर ताका सांगलें म्हणल्यार इतले त्रास जाता तूं काम सोड आमी तूं आसा न्ही तूं बरें हॅप्पी आसा तूं बरें करून रावया अशें करून ताणें आमगेलें आयकलें आनी मागीर ताणें रेजिग्नेशन दिलें. एक्सेप्ट करूना म्हणून एक्सेप्ट करून परत तो जॉयन जालो कसो जालो तो आमकांय खबर ना. पॉसिबली घेतली ती आमकां खबर ना आनी तो कामावले केन्नाच आमकां कितें कांय सांगनाशिल्लो. स्वभाव कसो आसता तो सामको थंड आशिल्लो. कोणाचे कामा करता तर तो कितें हांगा केन्नाच हें करना हरकती करना आयलो कामा पयलीं घरचें सुद्दां कितें फंक्शन आसलें न्ही कामार वयताले. कशी जावपाक जाय न्हू आतां कितें फुडें अशें तें कित्याक ताका सतयतालें आनी कित्याक तेणें अशें केलें कित्याक तेणी आपलो जीव हें केलो फक्त कामाचेर सांगतालो आपल्या कामाक त्रास करता कामार सतयता करून नांवां बी कितें घेतलेलीं तेणी नांव पेडणेकर सर म्हणटा ताका फोन करतालोच ताका बाकीचें म्हाका तेंगे कांय खबर ना. एक ट्रेमेंडस प्रेशर आयला आसतलो. दुसरी गोष्ट तो एक विचारवंत साहित्यीक ज्यांनी बरीचशी पुस्तकं बरयला आणि अशा एका मनशान सुसायड करप म्हळ्यार खूब अशें एक ट्रेमेंडस प्रेशर ताजेर आज दबाव निर्माण जालो आसपाक शकता आनी तातूंतल्यानूच हें एक शेवटच्या क्षणाक ही एक सुसायड तांणी केल्ली आसा. पूण म्हजी एकूच मागणी आसा की हांवें सुद्दां ऑलरेडी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो आसा ह्या संदर्भान हांवें फाल्यां अपॉयंटमेंटूय घेतिल्लें आसा. म्हजें पत्रव्यवहारूय जातलो पूण काल म्हाका तेच्या घरच्या कडल्यान फोनूय आयिल्लो आसा. सो दे हॅव ऑलरेडी फायल अ कंप्लेंट टू द पुलीस इन्स्पेक्टर फोंडा. दे हॅव ऑल्सो रिटर्न अ लेटर टू मी. अजून पर्यंत तेंच्यांनी म्हाका पावना पूण तेणें म्हाका वर्बली सांगिल्लें आसा. त्या लेटराक अनुसरून धरून तेंच्यांनी कितें बरयलें ताका लागून हांव परत रिफ्रेश लेटर होम डिपार्टमेंटाक म्हजे वतीन बरोवपाचें आसा. 39A खातीर खुबशा लोकांक मेळ्ळो न्याय अशा पद्धतीचें वक्तव्य मंत्री सुदीन ढवळीकर हाणें केलां. ताच्या मदीं खंय तरी 39A खातीर खंय खुबशा लोकांक जे प्लॉट आशिल्ले ते तांच्या नांवार जावन मेळ्ळे आनी त्या प्लॉटा भितर तांकां खंय घराय बांदपाक मेळ्ळी अशा पद्धतीचें वक्तव्य सुदिनान केलां. आतां आंदोलन चलता. आमचो टिचर आसा वाटल्यान ताका खबर आसा बोरयेक कितले प्लॉट कोणी केले काय ना. बोरये जे प्लॉट केले ताका कितें आशिल्लें आवय बापूय सगळे लोक म्हजे कडेन येताले. जवळ जवळ 28 प्लॉट ह्या लोकांनी जे 10 वर्सां पयलीं घेतिल्ले तांकां घर बांदपाक मेळनाशिल्लें. अशें कोण टिचर आशिल्ले प्राथमीक शिक्षक कोण पुलिशे आशिल्ले कोण सादे क्लार्क आशिल्ले कोण गव्हर्मेंटाचे प्यून आशिल्ले अशे लोकांनी हे बारीक प्लॉट घेतिल्ले. तांकां हांवें आतां कोणाक पयशे दिवन करूं नाका आमी कोणा कडच्यान पयशे घेवना. आमी चिंतपाक जाय ह्या लोकांक कोणी फटयले त्या मनशाक आमी सोदून काडपाक जाय. आमी नाका तें आंदोलन करता. आज आमकां ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान कितलेशेच लोकांक थंय घर बांदपाक मेळ्ळें. म्हाका सुद्दां येवन आमचो प्रोबोस क्लब आशिल्ले तांणी 2 जाणांनी प्रोबोस क्लब म्हणजे पळय आमचो आडपयकार आसा तातूंत एक उच्च शिक्षीत क्लब. तातूंत दोतोर आसा इंजिनियर आसा आनी कोण आसा. हांव नांवां घेना ताका विचारा. आनी ह्या लोकांनी 800 स्क्वेअर मिटर प्लॉट सिनियर सिटीजना खातीर घर बांदपाक केल्लें. हें घर कोणा खातीर आशिल्लें जे कोण आपल्या घरा आपली भुरगीं
त्या आवय बापायक सांबाळना त्या भुरग्यां खातीर हें घर बापाक फुडें सरता. आतां हें घर रावपाकूच जाय की नाका हें आमी ठरोवप, पंचायतीन ठरोवप, आमी ठरोवप. जेन्ना हे लोक आज रिटायर जाल्ले लोक फुडें सरता आनी समाजा खातीर कितें करता आनी हेल्प जाय म्हणटा जाल्यार तांकां आमी हेल्प करप ना. आनी त्या एका हेचेर तांचो प्लॉट आज 39 पास जाता. आवय उपरांत पूत रोहित मोन्सेरात आता ताळगांव सावन 2027ची विधानसभा वेंचणूक लडोवपाक खंय तरी इत्सूक आसा. पूण निमाणो निर्णय खंय पक्ष कितें तो घेतलो. आता ताची आवय जेनिफर मोन्सेरात सोंपल्या उपरांत खंय तरी रोहित मोन्सेरात ताळगांव सावन वेंचणूक लडयतलो काय आतांच खंय तरी सांताक्रूजच्या बाबुशान आपलें ऑफिस ओपन केलां. सो सांताक्रूज रोहित वचपाक शकता काय हाचेर जो प्रस्न आशिल्लो ताचेर जर विचारलें जाल्यार रोहिताचो फर्स्ट प्रेफरन्स जो आसा तो ताळगांव आसा खंय जे ताच्या आवयन कामां केल्ली ती कामां फुडें व्हरपाक खंय ताका जाय ताच्या खातीर ताचो प्रेफरन्स खंय ताळगांव. So are you planning to sit on Santa Cruz Congress? Santa Cruz, no. Not at all. But you are planning. No, see, I will be standing for assembly elections, but then the party will tell me which seat we can think. See, I would like to contest in Talegaon because it's my mom's seat also. And I know she had a very good relationship with the people of Talegaon, so I want to continue that legacy in Talegaon. But it will depend on the party also. If the party sees me as a fit candidate in that area, then I will contest wherever they say. But you wanted to sit from the Talegaon. Yeah, because my mom had started a lot of good work in that area, and a lot of people thought of very fondly of her. So I want to continue that legacy. So whatever work she could not have completed, like she started all that Suraj network and everything, was not done. So whatever her legacy was, no, I want to finish whatever her thing was, whatever her vision of Talegaon was. So I would like to stand in Talegaon. But if party gives you in the ticket of Santa Cruz, then you are ready to contest See, in Santa ultimately the Cruz? party is the highest. No? So if they decide that they want to put me in Santa Cruz, then I will live by that decision, whatever the thing is. It's not an issue for me. अशें कितें उलोवप बिलोवप जाला प्रेसिडेंटाकडे बीन बीजेपीच्या No, see, I have not spoken to them. सेक्शन 39A रद्द करचे म्हूण खंय तरी इनाफ इज इनाफ ह्या चळवळीन जे मागणी केल्ली 17 तारखेर जो TCPचेर मोर्चा वेल्लो आनी जे निवेदन CTPक दिल्लें ताचो फॉलोअप घेवपाक आज खंय तरी जे टीम आसा ती TCP भितर पावली. CTPन खंय तांच्यांनी दिल्ले ते मेमोरेंडम आनी आपलो कमेंट घालून खंय पत्र व्यवहार सरकारा कडेन केला. आतां सरकारा कडल्यान कित्याक ती खंय ताका रिप्लाय आयल्या उपरांत CTP खंय इनाफ इज इनाफाचे जे प्रतिनिधी आसा तांकां खंय कळयतले. आतां आनी एका आठवड्याची मुदत इनाफ इज इनाफान खंय तरी CTPक दिल्या. We have come to ask the chief town planner आता त्याची उपरांत कितें जालां म्हणून. So she says that she has prepared a note, she has sent a note to the government, and besides the note to the government, she has also put her own comments on the representation given by Enough is Enough, and she is now awaiting the response from the government from her representation, her note, and what the government says. And after that, she said she will respond to our letter about the representation and memorandum that Enough is Enough is as submitted to the government. Now, we will come back after 1 week or 10 days to find out what is the further progress. पण आमचे ते आम्ही प्रोटेस्ट आम्ही दवरपाचेच आहात. What we will do next, we are waiting for Justice Frederick Develler to come from. तो भायर गेला, he was in Canada and he has gone to England, but he will come back on the 12th of August, and after that we will decide what further action to be done in the matter, because despite the memorandum that we have given to the chief town planner 15 days ago, another 2 notifications have come in the Gazette, one in relation to non-developable areas and the second is in relation to 39A changes, which we are opposed to. We are filing our objection, but this continuous bombardment of regional plan 21 must come. विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाची रणनीती थारावपा खातीर विरोधकांची आज बसका जाली. ह्या बसकेक खंय तरी उलयतना बसके उपरांत जो विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव आसा तो म्हणटा की पयल्या दिसा खंय 25 जे पोर्टफोलिओ आसात तांचेर डिस्कशन जातले, दुसऱ्या दिसा 22 आनी तिसऱ्या दिसा खंय 14 पोर्टफोलिओंचेर डिस्कशन जातले. 3 दिसाच्या अधिवेशना भितर विरोधकांक गोंयचे
वेगवेगळे विशय आसात तांचेर खंय उलोवपाक वेळ मेळचो ना. जाल्यार दुसऱ्या वटेन जर पळोवपाक गेले जाल्यार ह्या विरोधकांच्या बसकेक खंय तरी विजय पावलो ना. विजय म्हणटा की ताका खंय तरी 5 खंय युरीचो कॉल ताणें पळयलो आनी 5 उपरांत खंय तरी बसकेक पावप ताका खंय शक्य नाशिल्लें. जाल्यार दुसऱ्या वटेन युरी म्हणटा की ताणें 2-3 दीस आदींच खंय ताका वॉट्सॅप मॅसेज धाडिल्ली विजयाक आनी सगळ्या विरोधांतल्या आमदारांक खंय ताणें मॅसेज धाडिल्ली, पूण ताचेरूय खंय विजयाचो कांयच रिस्पॉन्स आयलो ना अशें युरी सांगता. युनायटेड ऑपोजिशनाची मिटींग आसली, तुमकां बीन कितें आसलें? म्हाका कसलेंच इंटिमेशन हे मिटिंगेचें ना. तुमी आतां म्हाका हो प्रश्न विचारतात फातोर्डा. मिटींग आतां चालू आहा एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान पर्वरी. हांव कांय पायलट न्ही आनी म्हजे कडेन कांय विमान ना आतां वचून पावपाक थंय. सो इंटिमेशन नाशिल्लें म्हणून म्हाका खबरूच नाशिल्ली मिटींग आसा म्हणून म्हाका मिडिया कडच्यान कळ्ळें. एकल्यान न्यूज हबांतल्यान म्हाका एक फोन आयलो आनी मागीर ताणें फोनूच घेवपाक परतो करता म्हणलो. ताजे मदीं 1 सेकंडा खातीर ऑपोजिशन लिडराचो मिस कॉल मेळ्ळा. म्हळ्यार 7 मिनटां 5 जावन 7 मिनटां आतां जस्ट नाव. सो तो नांवा खातीर ताणें केला आसतलो पूण म्हाका कसलेंच इंटिमेशन ना. 2012 हांव 200 मोतमाग पडलो मायज पडलो जाल्यार हांव जिखपाचो. त्या वेळार तो म्हणूंक लागलो की युरी जोरी तर सांग्यार जिखलो जाल्यार पुर्तुगेज पत्ते गोंयांत येतले म्हणून. आनी थोड्या लोकांक तें दिसलें. त्याच पद्दतीन आज म्हाका दिसता आमचे मदें हांव सदांच म्हणटा आज ही लोकशाय ही डेमोक्रेसी. बट दी आयडिया इज इफ देर आर डिफरन्सीस आय बिलीव दॅट इट इज वी नीड टू सेटल इट टुडे. बट वॉट एवर कम वॉट मे our party might have differences, but we have fought here for Goa and we will fight in the future as well. All of us have decided that we will put common questions. We have a group of MLAs of the opposition. Those questions will be shared in that particular group right from before that question galpa 6-7-8. कोणे प्रियोळा जाल्ल्या अपघातात एकलो आगताक सोंपलो. स्कुटरीन वचपी दत्ता नायक म्हणटा तो ह्या अपघातात सोंपलो. पुलिसांनी कार चलोवप्या आड खंय गुन्यांव नोंद केला म्हूण म्हायती मेळटा. आनी जो काल एक्सिडेंट जाला पाटे कडेन तितून जो एक्सपायर्ड जाला दिपक ताचें नांव आसा तें दत्ता नायक. आमी ताका दिपक म्हणटालो. तो म्हजे कडेन कामाक आशिल्लो ड्रायव्हर म्हणल्यार टँकर ड्रायव्हर. आनी काल तो ड्युटी सोंपोवन 3:30 सुमार घरा कडेन वतालो तेन्ना ताका एक्सिडेंट जालो. गोंय फलोत्पादन महामंडळात प्रमोशन करपाचें अशें खंय त्या जे स्टाफ आसात तांच्यांनी पत्र व्यवहार केल्लो. आतां काँग्रेसीच्या अमरनाथ पणजीकारान ताचेर आरोप केल्लो की खंय तरी बेकायदेशीरपणान जे हांगासर ह्या महामंडळा भितर प्रमोशनां जातात जावं रिक्रुटमेंट जाता. ताचेर आतां स्पश्टीकरण दितना चेअरमॅन प्रेमेंद्र शेट हाणें म्हायती दिला की जे आरोप केल्यात ते आरोप खंय चुकीचे. आतां जे ह्या महामंडळा भितर स्टाफ आसात तांच्यांनी प्रमोशन करचें म्हूण खंय अर्ज केल्लो. तो अर्ज खंय बोर्ड ऑफ डायरेक्टरा मुखार ताणें दवरिल्लो पूण ताचेर चर्चा जावन आजून मेरेन खंय कांयच निर्णय जाल्लो ना. आमच्या बोर्ड ऑफ डायरेक्टरा कडेन एक विशय येयल्लो की आमचे 3-4 कामगार जे ऑफिशियल काम करतात तेंच्यांनी आमकां लेटर केल्लें की आमचे प्रमोशन खंय तरी ह्या जाग्याचेर जे काम करतात तें जावचें अशें म्हणून जेन्ना लेटर तेंच्यांनी केल्लें तेन्ना आमी लास्टची आमची बोर्ड ऑफ डायरेक्टराची मिटींग जाली. त्या बैठकीन आमी त्या डिस्कशनाक घेतलें आनी जस्ट डिस्कस करून आमी तेजेर चर्चा केल्या पूण तेजेर फायनलायज आमी आजून कांय करूंक ना. ह्यान पयलींची गोश्टी तुमी जे आतां विचारले की टेम्पररी स्टेटस दिवपाक लागून ह्याच पद्दतीन काही म्हयन्या पयलीं जे कामगार कॅज्युअल वर्कर आसले तांकां आमी टेम्पररी स्टेटस दिवपाक लागून सुद्दां अशाच व्यक्तींनी सगळे जे काम करतात तेंच्यांनी जेका दिसता तेंच्यांनी एप्लिकेशन केल्ली आनी ती एप्लिकेशनां आमी कन्सिडर करून बोर्ड ऑफ डायरेक्टराच्या मिटिंगेन कन्सिडर करून तांकां आमी टेम्पररी स्टेटस दिवपाचें आमी थारावन तें दिलाय बी.
एक्टिविस्ट रामा काणकोणकारान आझाद मैदानाचेर आंदोलन सुरू केला. ताच्यो 10 मागण्यो आसात. ताच्या भितर म्हादय, जमनी कन्वर्जन, रानां सांबाळ अश्यो वेगवेगळ्यो मागण्यो घेवन ताचो खंय 10 पॉयंट चार्टर आसा. आतां ह्यो मागण्यो पुराय जाय मेरेन आझाद मैदानाचेर तो धरण्याक बसतलो अशें रामा काणकोणकारान जाहीर केला. गोंयभरच्या NGO आनी राजकारण्यांनी तेंको दिवचो असो उलोय ताणें मारला. 10 डिमांड घेवन हांव आंदोलनाक लागून एप्लिकेशन केल्लें पंचायत म्युन्सिपाल्टीन. 30 तारखेक हांवें एप्लिकेशन घातलेलें. आज पर्यंत तेंच्यांनी म्हाका रिप्लाय दिवना, काय दिवना. सो दोन दीस जाले हांव पावसान भिजलो हांगासर प्रोटेस्ट करपाचो. प्रोटेस्ट स्टार्ट जाल्लो आनी मागीर ताचे नंतर कालच्या दिसाक थंयसर पावलो हांव. एक्टिविस्ट येवन सांगलें की एक काम करा, हांगासर आमकां लॉंग जर्नी आसा. लेट्स नॉट एफेक्ट युअर हेल्थ ऑर आर हेल्थ ऑल्सो. लेट वी टुगेदर सीट इन द मेमोरियल. सो थंय कालच्यान फूल पावसान भिजले थंयसर. ओके. आनी आज चिंतलें की तांकां पंडल हाडून हांवें स्वता पंडल हाडून थंयसर हांगासर घातलो. आतां घातले उपरांत हे पुलीस आनी म्युन्सिपाल्टी आयले आनी तो सगळो फूल मोडून घेवन गेले थंयसर हांगासर. कित्या खातीर? कित्या खातीर? ते म्हणटा परमिशन. हांगासर मामलेदार आयलो म्हणपाक परमिशन. हांवें म्हणलें परमिशनाक ऑलरेडी घातला, म्हाका परमिशन दिना अजून पर्यंत म्हणून सांगलें. सो हांवें तांकां हेंय विचारलें 1 ते 15 तारखेक पर्यंत कितें बुक्ड आहा तुमचें. दे सेड वेरी क्लियरली देर इज नथींग इन 1 to 15 August. सो दे शूड गिव मी द परमिशन. आय सेड दॅट आय हॅव एप्लायड एंड देन तेंच्यांनी म्हाका हें सांगलें की 1500 तुका भरपाक जाय. आय सेड लायक आय विल पे. सो दे सेड मी वी विल गिव यू अ कॉल एंड देन यू पे द अमाउंट. सो टील टुडे आय एम नॉट गेटींग दीस. फाल्यां दुसरें म्हणल्यार आज ह्या परिस्थिती व्हडले आसात. 2 दीस आमी हांगासर पावसान झळारी खारीत हितून भिजले. आय एम नॉट वेल रायट नाव. बट स्टील आय डू नॉट नो वाय द गव्हर्मेंट इज नॉट लिसनिंग टू इट. आयतारा नेटान पडिल्ल्या पावसान पणजे कांय वाठारांत उदक तुंबलें. महापौर रोहित मोन्सेरातान हे उदक तुंबलें ताच्या खातीर दुकानदारांची खंय तरी माफी मागला. हे उदक कशें तुंबलें ताची खंय अधिकारी तपास करतले. आनी अंदू जर पळोवपाक गेले जाल्यार तसो व्हडा प्रमाणांत पावस ना, पूण ज्या पावसान खंय तरी जो पावस पडलो तातूंत उदक तुंबप ही मातशें खंय तरी पणजेकारांकूय अजापाची कशी गजाल दिसली. रोड आनी इनर रोडान पणजे आहा पळय ते फ्लड जाली. इवन बस स्टँडार सुद्दां फ्लडींग जालें. सो कशें कितें तुवें सांगलें की एश्युरन्स दिल्लो की फ्लडींग जावचें ना म्हणून ह्या वर्सा? That is what I'm saying. So I had called my staff also. What I'm saying, there was a combination of high tide and heavy rain. See, there's high tide means our inlet only level is blocked, so that I cannot do anything about. Now, when I went today for inspection also, now they are telling me that opposite the police office, the sewage department has built 3 chambers. Those 3 chambers have encroached on our drain. So now we are opening up that road just to check and see whether any damage has been caused to that drain. So once we check that, then everything should be okay. So I'll get that. See, Regoba, we have not, I have not looked at Regoba as of now because that full road has to be broken to connect to the drain. So that now during this monsoon it will not be possible to get done. And Pato also, there was a plan that we had given through PWD and it was rejected by Finance Department. So that also we are trying to get done. So for Pato, all the road levels are supposed to be done, all the pavers, all the outlet level, everything was supposed to be done in that one file. So that file was returned by Finance Department. So we are trying to get it processed again. So the digging आता करतली काय after monsoon? No, I want to do. If it's 18 June, then I want to do it now only. Now, see, I cannot expect shopkeepers to suffer now because of this. Now, if there has been encroachment on the drain by the department, then we will have to rebuild that portion of thing. So that I have told my staff to start working on it now. कारापूर सरवण द हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा ह्या प्रकल्पाचें काम खंय तरी बंद करचें अशा पद्दतीची स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आसा ती कारापूर सरवण ग्रामपंचायतीन खंय काडिल्ली. तांकां शोकॉज नोटीस काडून मागीर स्टॉप वर्क नोटीसूय काडिल्ली, पूण अजून मेरेन काम जे प्रकल्पाचें आसा तें तशेंच सुरू आसा. ग्रामपंचायतीची ग्रामसभा जाली तेन्ना लोकांनी खंय तरी बोवाळ घालो आनी पंचायतीक 10 दिसाची डेडलायन दिला. जर 10 दिसां भितर काम बंद जालें ना जाल्यार रस्ता रोको करतले म्हूण खंय तरी थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या. प्लॉटिंग मध्ये तो कितें सांगता मेन ऑनर आसा तेणी एनओसी दिल्या पळय तेन्ना जो कोणाचो लँड आसा तो आपले हे परमिशन दिता म्हणून ते हे केले. जेन्ना देवस्थानाक कळ्ळें की ते आपूण भितर येता म्हणून
कळ्ळें 13 मिटर तेंची तेन्ना देवस्थानान म्हाका इन्फॉर्म केलें ऑलरेडी म्हाका खंयच इन्फॉर्म नासलें जेन्ना तुवें म्हाका विचारलें तेन्ना हांवें तुका कितें सांगलें म्हाका खरेंच खबर ना जर तर माझी तुजो वॉर्ड मेंबराची सायन अंडरटेकिंग माझी सायन वॉर्ड मेंबराची तुका म्हणना ओनराची एनओसी आहा तेका जाल्यार ह्यो आशिल्ल्यो आयच्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी फाल्यां नव्या घडामोडीं सयत आमी तुमच्या मेरेन येतले तो मेरेन पळयत रावात राष्ट्र टीव्ही नमस्कार.